गोंयांत नोकरी मेळना म्हूण जायते आमचे गोंयकार तरणाटे अमेरिका क्रूज लायन हाचेर काम करून गेल्यात. पूण चडशे दुडवांच्या आशाक लागून जायते जाण आपली युएसीची विजा हाचो फायदो घेवन अमेरिका हांगा बेकायदेशीर रावंक लागल्यात आनी आतां त्रासांत सांपडल्यात. युएसीचो प्रेजिडंट डॉनाल्ड ट्रंप हाणें गेल्ल्या म्हयन्यांत जे कोण बेकायदेशीर आसात तांकां परत आपल्या देशांत धाडपाक प्रयत्न चालू केला. कितले गोंयकार सद्याक युएसी हांगा बेकायदेशीर रावतात हाचो आंकडो आमकां मेळना, पूण अदमास काडल्यार सुमार 1000 मायज बेकायदेशीर अमेरिका हांगा रावतात. कांय सुमारांत आदीं आमचे दोग तरणाटे जे बेकायदेशीर युएसी पावल्ले तांकां हातीक आनी पांयांक बेडी घालून युएसी सावन परत इंडियेक धाडले. एकलो सारजोराचो आनी दुसरो शिरोडा गांवचो आनी एकलो युएसी हांगा बोणकोणींत घातलेलो आसा. हो जावन आसा एक रिक्रुटींग एजंट अशें म्हूण आमकां खबर मेवल्या. हे दोगूय हालींच मेक्सिकोची शीम पास करून युएसी देशांत ह्युस्टन टेक्सास हांगा पावल्ले जेन्ना युएसीचे इमिग्रेशन एंड कस्टम एनफोर्समेंट आयस हाचे अधिकाऱ्यांनी तांकां अटक केले. कितले गोंयकार हांगा ह्युस्टन टेक्सास सद्याक कॅम्पान हातून आसा हाचे आंकडे आमकां मेळ्ळे ना, पूण जाणकार सांगता गोंयकार युएसीच्या डिटेन्शन कॅम्पांत आसात आनी ते परत गोंयांत पावपाची शक्यताय आसा. आमकां खबर मेवले ते प्रमाणे गोंयांतसून अमेरिकाक धाडपाक कांय एजंट गोंयांत आसात आनी ते कमी तरी 9 लाख इंडियन रुपीज घेतात एका तरणाट्याक गोंयांतसून मेक्सिको आनी फुडें युएसी देशांत बेकायदेशीर धाडपाक. हे बाबतींत गोंयांत वास्कोच्या पुलीस स्टेशन हाचेर कॅप्टन जॉर्ज कन्सल्टन्सी सर्विसीस हाचो दोनी स्टॅनली जॉर्ज हाचेर FIR रेजिस्टर जाल्लो आसा. तो सद्याक फरार आसा आनी खबर मेळ्ळ्या ते प्रमाणे तो दुबयच्या शारांत आसा. युएसी देशांत कांय तरेचे गोंयकार बेकायदेशीर रावतात, अदीक करून C1D विजा हाचेर. ही विजा चडशी तारवट्यांक मेवता जे क्रूज लायनर हाचेर वा बोटीचेर काम करतात तांकां. हे कांय वर्सां क्रूज लायनर हांचेर काम करून युएसी देशांत बेकायदेशीर गॅस स्टेशन, रेस्टॉरंट वा हॉटेलांत काम करतात. कांय गोंयकार दुसरी B1 B2 विजा हाचेर येतात. ही विजा बिझनस वा ट्युरिझम हाका लागून. पूण कांय जाण युएसी पावले उपरांत परत आपल्या देशांत येनात आनी युएसी हांगा बेकायदेशीर रावतात आनी नोकरी करतात. आनी तिसरे हे एजंट हांकां दुडू दिवन मेक्सिको हांगासून शीम पास करून युएसी ह्युस्टन हांगा पावल्यात आनी हाच्या उपरांत हांगा काम करतात. कांय जाण युएसीचे इमिग्रेशन आनी कस्टम एनफोर्समेंट अधिकारी हांचे हातांत सांपडल्यात आनी सद्याक डिपोटेशन कॅम्पांत हातून दवरल्यात. आमकां खबर मेळ्ळे ते प्रमाणे सबंद युएसी हांगा हजारांनी गोंयकार बेकायदेशीर आसात, पूण सद्याक गेल्ले कांय म्हयन्यांत युएसी हांगा बेकायदेशीर पावल्यात तांकां हांगाचो सरकार तांचे फाटीं लागलात तांकां इंडियेक धाडपाक. फुडें आमकां खबर मेळ्ळे ते प्रमाणे कांय गोंयकार जे कांय वर्सां आदीं युएसी हांगा पावल्यात व दुसरे जे बेकायदेशीर हांगा रावतात ते सद्याक सेंच्युरी सिटीज हांगा रावपाक लागल्यात. ह्यो सेंच्युरी सिटीज म्हणल्यार शिकागो, न्यूयॉर्क, सॅन फ्रांसिस्को, लॉस एंजलस, बॉस्टन, न्यू जर्सी, कॅलिफोर्निया आनी ह्या शारांत युएसीचे प्रेजिडंट डॉनाल्ड ट्रंप हाच्या पॉलिसी विरुद्ध काम करतात आनी भायल्या देशांत लोकांक येवकार करतात. An Indian man who overstayed his holiday visa faces deportation after living in the United States for 20 years. The Indian national was released back into the community pending removal proceedings. He subsequently absconded from the ATD program. His whereabouts were unknown until ICE officers encountered him again at Delaware County Prison, Pennsylvania, following his arrest on a number of serious felony charges. These criminal proceedings are still pending, and ICE has lodged a detainer on him for future removal from the country. Here's the good news. We have the most secure border we've ever had right now. As secure and even more secure than I had it 4 years ago. And the Border Patrol is doing incredible. ICE is doing incredible.